कोलोसकारांक पावलूचें पत्र आवेस्वोर 4. बुदी मागण्यांत थीर रावात आनी तुमचीं प्रार्थना करतना जागृत रावात आनी देवाक दिनवासात. आमचेय पासत मागात, क्रिस्ताचो गूट उक्तो करून देवाचो संदेश परगटूंक देवानूच म्हाका बरी संदी दिवची म्हूण मागात. ह्याच पासत हांव आतां बणकोणींत आसा. हांवें तो संदेश फावो ते भाशेन स्पश्ट परगट करचो म्हूण मागात. तुमकां मेळटा ते दर एक संदीचो बरो उपयोग करून आमच्या भावार्थाची न्हय त्या मनशां सरीं शाणेपणान वागात. तुमचें उलोवप सदां गोड आनी मिठान रुचीचें केल्ल्या सारकें जावं दी. त्याच बरोबर जण एकल्याक फावो तसलो जबाब दिवंक जाणो जायात. निमाणें नोमान. टिटिकूस म्हजो आपुरबायेचो भाव, विस्वाशी आदारी आनी म्हज्या वांगडा सुम्याचो सेवक, म्हजी सगली खबर तुमकां दितलो. ह्या पासत तुमच्या काळजांत धीर दिवंक हांव ताका मुद्दम तुमचेशीं धाडटां. ताचे बरोबर येतलो ओनेसिमूस, तुमचेच सोबेंतलो विस्वाशी आनी मोगाचो भाव. हांगाची सगली खबर ते तुमकां दितले. म्हजे बरोबर बणकोणींत आसात तो आरितार्कूस तुमकां नोमान करता. तसोच मार्कू, बार्नाबासाचो बापूल भाव. तुमचे वाटेन ते पावत जाल्यार ताका कसो बरो येवकार दिवचो तें हांवें तुमकां आदीं सांगलां. जेजू जुस्तूस आपुणूय तुमकां नमस्कार करता. आमचो भावार्थ दवरलो त्या जुदेवां मदले हे तेगूच जाण देवाच्या राज्या खातीर म्हजे बरोबर वावुरतात आनी तांणी म्हाका खूब आदार दिला. तुमचेच सोबेंतलो एफ्रासिव तुमकां नोमान करता. हो जेजू क्रिस्ताचो सेवक तुमचो जायतो हुस्को करता आनी तुमी सोपुर्णायेन आनी तीरपणान देवाची खुशी करची म्हूण आनी अशें तुमच्या आपोवण्यांक तुमी विस्वाशी रावची म्हूण सदां तुमचे पासत तो मागणें करता. तुमचे खातीर आनी लायदोसिया आनी हिरापोलीस नगरांतल्या लोकां पासत तो कितलो भार घेवन वावुरता हाची हांवूच गवाय दितां. लूक आमचो प्रितीचो वयज आनी देमावसूय तुमकां नोमान करतात. लायदोसिया नगरांतल्या सगल्या भावां भयणींक हांवें विचारलां म्हूण सांगात. तशेंच निफेक आनी ताच्या घरांत जमता ते पवित्र सोबीक. तुमी हें पत्र वाचल्या उपरांत लायदोसियेंतल्या पवित्र सोबेकूय तें वाचून धाडात. तेच भाशेन लायदोसियांतलीं भावां भयणीं तुमकां धाडटलीं तें पत्र तुमी वाचून काडात. आनी आर्किपुसाक अशें सांगात, सुम्यान तुका दिलां तें काम सोंपोवंक सगली फिकीर घे. म्हज्याच हातान हें निमाणें नोमान बरयतां. पावलू, हांव बणकोणींत आसा म्हूण उगडास दवरात. देवाची दयालाय तुमचे सोवे आसूं. देवाचें उतरें. देवाचे व्हड उपकार.